साइड मागची साइड सेम साइड म्हणा आजच्या कार्यक्रमाचे मुख्य पाहुणे माननीय मुख्यमंत्री श्री प्रमोदजी सावंत, राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेठ कानावडे, उपसभापती व आमदार श्री जोशुआ डिसूजा व म्हापशाच्या नगराध्यक्षा सौप्रिया मिशाळ, उपस्थित अन्य मान्यवर व सर्व प्रेक्षकांचे मनापासून स्वागत। हनुमान नाट्यगृह गेली कित्येक वर्ष आपला दांडगा इतिहास बाळगून रसिकांच्या सेवेस तत्पर आहे। या नाट्यगृहाने आपल्याला अनेक कलाकार दिले व गोमंतक भूमीचे नाव रंगभूमीवर सर्वत्र प्रसिद्ध केले। आज गौरवाने नवीन रूपात नटलेल्या व दिमाखात उभ्या असलेल्या हनुमान नाट्यगृहाच्या उद्घाटन प्रसंगी आपण सर्व उपस्थित आहोत। हा अत्य आनंदाचा व अभिमानाचा क्षण आहे। हे नाट्यगृह कलेच्या संवर्धनासाठी आणि सांस्कृतिक वारशाच्या जतनासाठी आपल्या समुदायाच्या समर्पणाचे प्रतीक आहे। चला तर प्रथम विनंती करूया महारुद्र संस्थेचे सचिव श्री जयेश केणी यांना की त्यांनी आमच्या नगराध्यक्षा सौप्रिया मिशाळ यांनी मंचावरून सोबत करावी आणि सर्व मान्यवरांना सोबत करावी। आजच्या एकदम बिझी शेड्यूल मधून आपल्या मुख्यमंत्र्यांनी आपल्यासाठी वेळ काढला, त्याच्याबद्दल आपण त्यांचे कौतुक करूया आणि सगळ्यांनी टाळ्या वाजवून त्यांचे स्वागत करूया। मान्यवरांचे धन्यवाद। कार्यक्रम इधर इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या वतीन किंवा आर्ट अँड कल्चरच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन फ्री ऑफ कॉस्ट ज्या जाग्यार आमची रवींद्र भवना आसा त्या जाग्यार आमी सगळ्या लोकांक ते फ्री ऑफ कॉस्ट दिता, पण म्हापशाकार वंचीत उरता पळोवपाण्या पासून। त्या खातीरच हांवें म्हटलें की आमचो जर टायप एग्रीमेंट आसत जाल्यार तेन्ना आमी फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे सरकाराक तुमी न चार्ज करता आमी म्हापशाकारा खातीर तो कार्यक्रम फुकट दाखोवप अशा पद्दतीचो एक एग्रीमेंट करून तो पळोवपाक तुमकां मेळटलो। म्हाका सदानंद तानवडे वयता आसतना कानान सांगून गेलो की इफी खातीरचोय कितें जाता आसत जाल्यार तेंच्या खातीर कार्यक्रम पळोवचो, पण हांव म्हाज्या एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांचे कडेन म्हाका दिसता बाकी स्क्रीन बट कितें तरी कार्यक्रम आनी कसो जाता हो पळयता, तोय कार्यक्रम तुमच्या खातीर कसो अवेलेबल जातलो हें पळोवन तोय कार्यक्रम एखादो तुमकां दिवपाक पळयता आनी तोय कार्यक्रम हांगासर आयोजन करुया। हांव आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान तुम्ही खरोखरच म्हापशाकार खूप खूप खुश आसतले की आयच्यान परत एकदा हनुमान नाट्यगृह हे ओपन जाता आणि ऐतिहासीक वास्तू जे एक बरो गोंयांत इतिहास आसा, कितलेशेच नाट्य कलाकार आणि संगीताचे धडे ज्यांच्यानी ह्या हनुमान नाट्यगृहांतल्यान आपली पहिली पायरी चडून ज्यांच्यानी गिरयले आणि ज्यांच्यानी गोंयानच न्हय पुराय देशभर सुद्धा नाटकाच्या कलेत आपलें नांव केलें असो इतिहास आशिल्लें हें हनुमान नाट्यगृह आज म्हज्या हस्ते परत एकदा इनॉग्रेट जाता हें पळोवन म्हाका खूब खूब खोस भोगता। हांव परत एकदा महारुद्र संस्थान ह्याच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे अभिनंदन करता आणि माझे दोन उतरां सोंपयता। देव बरें। देव महारुद्र हनुमान देवाक नमन करून आयच्या हनुमान नाट्यगृहाच्या परत एकदा रिइनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक म्हजे बरोबर व्यासपीठाचेर आसात
म्हापशेचे आमदार म्हजे मित्र जोशुआ डिसोजा, म्हापशेचे नगराध्यक्ष प्रिया मिसाळ, तुमचे अध्यक्ष गोविंद शिरोडकर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे संस्थानाचे पदाधिकारी, म्हणजे समोर आशिल्ले म्हापसांतले सगळे नगरसेवक आणि पत्रकार आनी म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणानो, सगळ्यात पयली हांव तुमची दिलगिरी व्यक्त करता. तुमकां 2 वरां म्हज्या खातीर बसून वचचें पडलें, त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. खरें म्हणजे कंप्लीट कमिटीच्या आग्रहात्सव आनी शेड्यूल खूपच पॅक आशिल्लो, पण तांच्यांनी म्हटलें की ऐतिहासीक वास्तूचें आमी परत एकदां इनॉग्रेशन करता आनी मुख्यमंत्र्यान येवप म्हत्वाचें आसा. 50 वर्सां पयलीं पयल्या मुख्यमंत्र्यान घातलेलो फावंडेशन स्टोन आनी 50 वर्सांच्या उपरांत आमी परत एकदां रिइनॉग्रेट करता, म्हणटा उपरांत तें मुख्यमंत्र्यानूच करपाक जाय असो बाब गोविंद शिरोडकर ताची कमिटी आज सकाळीं परत आयली. म्हणटकीर म्हाका कशेंच चुकना जालें आनी म्हापशाकारांच्या आग्रहात्सव हांवें हांगासर परत येवपाचें थारायलें. पूण हांव खरोखरूच मना पासून तुमची दिलगिरी व्यक्त करता. म्हाका खबर आहा तुमी सगळे जाण परत एकदां हनुमान नाट्यगृहांतलो पयलो कार्यक्रम पळोवपा खातीर हांगासर आतुरतेन वाट पळयता. म्हाका दिसता मुग्धा आनी प्रथमेश हांचो कार्यक्रम जावपाचो आसा, त्या खातीर हांव तुमच्या मदीं चड वेळ रावचो ना, पण एक मुद्दामून मेन्शन करता. 50 वर्सां पयलीं सुरू जाल्ल्या म्हणजे महारुद्र संस्थानाच्या वतीन नाटकां उत्सवाची पळोवपा खातीर सुरू जाल्लो नाट्यगृह हो प्रोफेशनल नाट्यगृहांतल्यान बदलता आनी पुराय उत्तर गोंयांतल्यान 50 वर्सां पयलीं एकूच नाट्यगृह तितूंतल्यान नाटकां, तियात्र आनी सांस्कृतीक कार्यक्रम पळोवपा खातीर हें आशिल्लें एकमेव ठिकाण. पण बरीच वर्सां म्हणजे फाटले रिनोवेशनाच्या निमित्तान म्हणा किंवा बरेचशे नाट्यगृह हो सावंड प्रॉब्लेम बाकीचे सगळे प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान प्रोफेशनल नाटकां येवपाची बंद जाली आनी म्हापशाकारांक नाटकां पळोवपा खातीर एक तर कला अकादमींत वयचें पडपाक लागलें किंवा आमच्या साखळेंतल्या रवींद्र भवनांत लागचें अशें वयचें पडपाक लागलें. खुबशे जाण ही नाटकां साखळे आनी पणजे पळयतात, पण जाका एक एकदां एफोर्डेबल जायना 2 गजाली लागले. सुशेगाद रातचो जेयलो काय 8 सुमार नाटक पयलें 11 सोंपलें जाल्यार आपल्या घरा कडेन वचूंक मेळोंक जाय, अशा पद्दतीचें नाटक पळोवपाची मजा वेगळीच आसता. आनी म्हाका दिसता रोखडेंच म्हणजे अशा पद्दतीची नाटकां ही तुमकां जाता तितके बेगीन पळोवपाक मेळटली. आनी प्रोफेशनल नाटक हें केन्ना येता, ताका चड थिएटरां एवेलेबल आसत जाल्यार प्रोफेशनल नाटकां चड येतात आनी सदांच प्रोफेशनल नाटक येयल्ले विचारताले म्हापशान करूंक मेळचें ना काय म्हूण सदांच विचारताले. म्हणजे साखळेन नाटक केलें काय ते म्हणटाले ना आमकां बरें म्हापशाकारांक नाटक दाखयल्या शिवाय आमकांय चेंज पडना, कारण नाट्य रसीक म्हापशान खूब बरो आसा आनी नाटकाक दाद दिवपी आसात. ज्या पद्दतीन संगीत नाटक आसतलें, इतिहासीक नाटक आसतलें, प्रोफेशनल नाटका खातीर लोक मुद्दामून तें नाटक पळोवपाक येता. हांव खरोखरूच तुमची खूब खूब तोखणाय करता, कारण संस्थानाची तांच्यांनी आपल्या देवस्थानचे पयशे ह्या नाट्यगृहांत घातल्या आनी लोकांक अशा पद्दतीची फॅसिलिटीज एवेलेबल करून दिल्या. त्या खातीर खरोखर मना पासून सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे खूब खूब अभिनंदन. खूब कमी लोक संस्थानाचे कदाचित बरें काम करता जाल्यार सपोर्ट करतात, टिका करपाक खूब जाण आसतात, पण जेन्ना कन्स्ट्रक्टीव काम करतात तेन्ना सपोर्ट करप हें गरजेचें आसा. ल्हानशा हातूंतल्यान जवळपास 750 खुर्च्यो ह्यो जर हातूंतल्यान एकोमोडेट जाता. हांव पळयता की आमच्या रवींद्र भवनात फक्त 800 आसा, म्हणजे हेच्या पेक्षा 4 पटीन व्हडलें आहा. आनी फक्त चेअर्स पळोवंक वचत जाल्यार भितर 800 चेअर्स दिसता. कॉम्पॅक्ट जरी असले आसत जाल्यार 750 खुर्च्यो आसतना एक बऱ्या पद्दतीचो लूक, AC, सावंड सिस्टम खूब बरी अशी तेंच्यांनी एवेलेबल करून दिल्या. तांच्यांनी उलयता आसतना आनी अध्यक्षानय बी म्हाजे कडेन म्हटलें की आमी सरकारा कडेन प्रस्ताव मांडला. फाटले आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसतना तेंच्यांनी प्रस्ताव दिला. म्हाकाय मदीं दोनदा तेंच्यांनी याद केली की आमकां सरकारा कडल्यान कितें तरी मदत जावपाक जाय. एक्चुली तशी पळोवंक वचत जाल्यार प्रोफेशनल चलोवपी नाट्यगृहा खातीर आनी प्रायवेट आशिल्ल्या नाट्यगृहा खातीर वेगळी स्कीम ना, पण म्हापशाकारांच्या आग्रहात्सव आनी तुमी दिल्ली लोकांक सेवा खंय तरी सरकारा कडेन कमिटमेंट करचो पडटलो. सरकाराचो कार्यक्रम आमी फुकट घेवपाक तुमकां एवेलेबल बीन दिता, हो खंय तरी एखादो एग्रीमेंट करून हांव एक प्रॉमिस हांव त्या खातीर म्हटलां पयलीं हांव थोडीशी स्कीम ना, बट त्या स्किमीच्या भायर वचून आमकां तुमी सरकाराक केन्ना तरी आमचे कार्यक्रम आसतले अशें आयोजन करपा खातीर दिता. हें जर तुमी एखादो सरकारा बरोबर एग्रीमेंट केलो आसत, म्हाका म्हापशाचो आमदारूय बी रिक्वेस्ट करतालो
की आमकां स्पेशली हांकां मदत करपाक जाय, कारण आमी आमच्या म्हापशांतलें रवींद्र भवन काय अजून पर्यंत बांदूंक ना आनी बांदूंक ना म्हाकाय खबर आहा, आनी बांदता म्हणसर म्हाका दिसता आनिकूय थोडोसो टायम वयतलो. बट चुकी म्हाजी ना, जागेची आहा, जागा अजून एवेलेबल जावंक ना. जाल्यार बरेच जाण म्हणटले की ते सरकार तयार आसा पण जागा अजून फायनलायज जायना, जागा अजून मेळना. त्यामुळे ती जागा आमी आयडेंटिफायड घेतले आनी बांदतले, म्हणजे म्हणटा म्हणजे फुडली 2 वर्सां लागतली. पण ह्या पिरियडांत म्हणजे म्हापशाच्या आमदाराचें म्हणणें आशिल्लें की जाता आसत जाल्यार एक सरकारा बरोबर थोडोसो टायअप करून आमी तांकां मदत करपाचो विचार करपाक जाय. आजच्या घडीक हांव एक नक्की सांगता, कितली मदत ती डिक्लेअर करिना, पण तुमकां आमी सरकारांतल्या आमच्या आर्ट एंड कल्चर आसत किंवा बाकी खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन तुमकां फायनान्शियली मदत ही आमी करता, इतलें हांव सांगूंक शकता. कशी करप तें एकदांचें ठरयता आमदार अध्यक्ष तुमचो बसून, कशी करप हें आमी ठरयता आनी त्या नुसार ती मदत करता. कारण शेवटी एंटरटेनमेंट लोकांचो करप आनी एंटरटेनमेंट जाका आमी म्हणटा हॅपिनेस इंडेक्स वाडपा खातीर नाटक आसतले, पिक्चर आसतले आनी तियात्र आसतले, हे पळोवप तितकेच म्हत्वाचें आसता. सांस्कृतीक कार्यक्रम हे तितक्याच पद्दतीन म्हत्वाचे कार्यक्रम करपा खातीर आमकां सातत्यान अशा पद्दतीन ह्या कार्यक्रमाची मदत जाता. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर हांव उलयता आसतना आनी एक गजाल मुद्दामून म्हणजे एकंदर हो कार्यक्रम तेंच्यांनी म्हज्या खातीर थोडोसो फुडें व्हेलो, त्या बद्दलूय बी हांव तांकां खूब खूब अभिनंदन करता. आनी हनुमान नाट्यगृह हाजे पुराय समिती हाजे खातीर तांचें हांव अभिनंदन करता. हांव चड वेळ उलयना, परत एकदा फक्त एक गजाल मुद्दामून सांगता की गोंयांतल्या लोकांचो हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर सरकार सातत्यान म्हणजे आपल्या तुमी जर पळयशात जाल्यार वेगवेगळ्या जाग्यांचेर फोंड्या आसतले, सांखळे आसतले, कुडचड्यार आसतले, काणकोणा आसतले, मडगांव आसतले, कला मंदीर आसतले, हातूंतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम आमी सदोदीत लोकांच्या मुखार दवरता. आनी सरकारान जर हाज्या फुडें म्हणजे जर ओपनली आमी कार्यक्रम करपाचे ठरयले जाल्यार त्या कार्यक्रमाचो लाभ म्हापशाकारांकूय मेळटलो हें हांव नक्की डिक्लेअर करता. म्हणजे सरकाराच्या रवींद्र भवनांतल्यान जो कार्यक्रम जातलो तो कार्यक्रम आमच्या हांगा रवींद्र भवन जावच्या पयलीं तो कार्यक्रमाचो लाभ म्हापशाकारांक ह्या हनुमान थिएटरांत पळोवपाक मेळटलो हें हांव नक्की फायनलायज करता. कारण रामान एलिगेशन लायला एक तुवें आनी मिनिस्टरान ताका हें मारला म्हणून. रामाच्या केसीच्या बाबतींत हांव खरें म्हणजे गव्हर्मेंट व्हेरी सिरियस आसा आनी ताणें दिल्ल्या क्लूचेर एकान एक सगळ्या जाणांक अरेस्ट केला. ताणें दिल्लो स्टेटमेंट हो रिकॉर्डेड आसा आनी आत्तां जो तेणी कितें स्टेटमेंट केला पळय न्ही सेन्सिटायज करपाक खंय तरी म्हणजे नांव पॉलिटिशियनाची भितर हाडपा खातीर कोण तेच्या फाटल्यान आसा म्हाका खबर ना. बट तेणी दिल्लो पयलींचें स्टेटमेंट सगळें रिकॉर्डेड आसा. अननेसेसरी इशू फक्त सेन्सिटायज करपा खातीर अशें स्टेटमेंट दिलें म्हणून जायना. लोक पूर्णता म्हाकाय वळखता, लोकांक खबर आहा गेलीं 25 वर्सां हांव राजकारणांत आसा आनी अशा बाबतींतल्या केसी अशी शुल्लक गोश्टी करपा खातीर हांगासर ना. आनी ती ईच एंड एवरी म्हणजे तेजें थोरो इन्वेस्टिगेशन हांवें सांगलां पयलीं पासून हांव करपाक लायला, सगळ्या जाणांक भितर उडोवपाक लायल्या. ओके, आनी तेजें इन डिटेलान करता. इतक्या दिसाच्या उपरांत आतां परत हो कित्याक स्टेटमेंट केला म्हाका खबर ना. पण पयलीं दिल्लो स्टेटमेंट हांव रुटीनली जी कितें आहा पळय न्ही तेजी इन डिटेलान परत एकदां सगळें इन्वेस्टिगेशन करपाक जाता. ताज्या उपरांत कळटलें. त्या खातीर बेश्टीच नांवां घेवन सेन्सिटायज करपाक जाय आनी खंय तरी ताका पॉलिटिसायज करपाचो हो प्रयत्न. सरकाराची प्रतिमा खंय तरी मलीन करपाचो परत एकदा हो प्रयत्न आसा अशें दिसता तुमकां? तूं तशेंच समज म्हणून म्हणटा हांव, कारण तेणी जें सांगलें त्या नुसार सगळ्या जाणांक पयले फावटी अशा पद्दतीन अरेस्ट केल्या. त्या खातीर सोशल एक्टिविस्ट किंवा तशें जर आसत जाल्यार हें पयलो रिकॉर्डेड स्टेटमेंट जो आहा पळय तेन्ना कितें इतक्या तेंपा उपरांत येता म्हणटा पूण विचार करण्यासारकी गोश्ट आसा की अशा पद्दतीन खंय तरी सरकार किंवा पॉलिटिशियना खातीर अननेसेसरी ब्लेम करपा खातीर केन्ना तरी स्टेटमेंट आसा. गणेशपुरी दत्तेची कशी थँक्यू सर आयज
हनुमान नाट्यगृह जे हॉल जे आसा कितलेशेच म्हयने पेंडींग आशिल्ले तेंचे रेनोवेशनाचें जें काम आशिल्लें तें अखेरेक आयज पुराय जाल्लें आसा आनी आयज तेंचें इनॉग्रेशन आसा. कितें सांगूं शकता? हांव श्री गोविंद पांडुरंग शिरोडकार, श्री महारुद्र संस्थानचो अध्यक्ष. म्हाज्या बरोबर आमचे मुखत्यार आसा, आमच्या संस्थेचे मुखत्यार श्री संकेत म्हापसेकर. सो आज जे ह्या श्री महारुद्र संस्थानचे जे आमचे श्री हनुमान नाट्यगृह आसा तेचे आज नूतनीकरण जाला आणि नूतनीकरणाचो उद्घाटन सोहळा जाला. आणि ह्या सोहळ्याक आमकां आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे प्रमुख पावणे म्हणून लाभलेले आशिल्ले. आणि त्याच बरोबर श्रीयुत सदानंद तानावडे जे MP आसात राज्यसभेचे ते आशिल्ले. तेंच्यांनी फीत कापून उद्घाटन केलें. आणि उपरांत आमचे स्टँडींग MLA श्रीयुत जोशुआ डिसोजा जे डेप्युटी स्पीकर आणि आमचे म्हापश्याचे आमदार जावन आसात, तशेंच म्हापश्याची नगराध्यक्ष प्रिया मिटर ही बी उपस्थित आशिल्ली सन्माननीय अतिथी म्हणून. आणि जेन्ना आमचे कार्यकारी मंडळान जेन्ना आमी 1922 म्हणजे 2022 जेन्ना निवडून आयले पयल्या फावट, तेन्ना सगळ्यान जे आमचे वळखीचे आसले, आमचे जे हितचिंतक आशिल्ले, तेंच्यांनी सगळ्यात पयलीं आमकां सांगलें की हे थिएटर तुमच्या कारकिर्दीन AC जावपाक जाय, मिनिमम AC, तेज्या उपरांत सावंड सिस्टम आनी बाकीच्यो गजाली मागीर, पण ह्यो पयले जावपाक जाय. सो इतलो आमचेर प्रेशर आशिल्लो की खंयच्याय परिस्थितीन आमकां तें करपाक जाय. AC आनी सावंड सिस्टम हो बेजीक आशिल्लो. तितून रामनमीची नाटकां आशिल्ले, जायत्यो गोश्टी आशिल्ल्यो. ह्यो सगळ्यो मॅनेज करून आमी हे जे आता आज जे नूतनीकरण जाला ह्या श्री हनुमान नाट्यगृहाचे, ह्या जो आमी प्रकल्प पूर्ण केला, हेच्या पयलीं आमचे जे आदले जे कार्यकारी मंडळ आसले, म्हणजे जवळ जवळ 1974-75 पासून ते आज पर्यंत ह्या आदल्या जे कार्यकारी मंडळांनी खूब हांगासर कश्ट घेतले. कारण हे अशें नाशिल्ले नुस्ती झापडां किंवा ते मल्लाचे माटो करून बांदताले, नाटकां करताले. त्याच बरोबर 1986 ते 92 सालांत एकॉस्टीक आनी 1986 ते 1992 या 6 वर्साच्या काळात नाट्यगृहाचे इंटिरियर जाले, POPचे इंटिरियर, तशेंच तेका एकॉस्टीक केले आनी जायतो सावंड सिस्टम आशिल्लो. पण तो आमचे कडेन AC ना आनी फॅन चालू असल्या कारणान सावंड सिस्टमाचो इफेक्ट तसो मेळना जालो. आनी काळांतरान कितें जालें की सावंड सिस्टम ना, AC ना. आतां कितें आसा, ग्लोबल वॉर्मिंग आसा, हांगासर जे कोण रसीक श्रोते येताले तांकां गरमी जावपाक लागले. पेपरार जायते फावटी आयले हांगासर AC ना. पण आमी आमच्या ह्या कार्यकारी मंडळान अशें ठरयलें की खंयच्याय परिस्थितीन आमचो जो 3 वर्साचो टर्म आहा 2022 ते 25 ह्या काळान आमी पूर्ण करतले. तेका लागून आमी जणां कडेन याचना केली की अशी परिस्थिती आसा, तेन्ना आमकां AC ही करूंकूच जाय. कारण थिएटराच्या फायद्याक लागून आनी आमचे जे भक्त आसात, रसीक आसात, कलाप्रेमी आहा, हांकां हेच्या फायद्याक लागून करचें पडटलें. म्हणून जो कितें संस्थे कडेन श्री महारुद्र संस्थान त्या संस्थे कडेन जो कितें पयसो आशिल्लो पळय तो आमी हांगासर मोडलो. आनी त्या प्रमाणे आमी सगळें काम करूं. आज जे तुमी पळयतात हांगासर तेजी फलश्रुती किंवा आमचो जो कितें सक्सेस म्हणून येता तो तुमी पळयल्या. त्याच बरोबर आमकां आनीक फुडलीं कामां करपाक महाजन मंडळींनी परत एकदा आमकां चान्स दिला की फुडें तुमी बऱ्यांतले बरें काम करा म्हणून. आनी आमचेर विश्वास दवरलो त्या बद्दल हांव महाजन मंडळीचे धन्यवाद म्हणटा. आनी इतलें सांगून हांव म्हजें
सर इंटिरियर म्हणटकच वेगवेगळ्यो तुमी हांगासर चेंजीस केले रेनोवेशन करता आसतना कितें म्हणजे तुमी हांगासर रेनोवेट म्हणजे बदल घडोवन हाडलेलो आसा? बरोबर, बदल घडोवन हाडटाना कितें केलें, सगळ्यात पयलो आमचो मुख्य जो हेतू आसलो तो म्हणजे एसी. कारण एसी कितें जाय, आज कितें जालां की एसी ही लक्झरी उरोवंक ना, ती नेसेसिटी जाली आनी तेका लागून आमकां ते एसी करचे पडले. एसी करतना खूब प्रॉब्लम जाले. कारण कितें, आमचे जे पळय इंटिरियर आशिल्ले आनी एकॉस्टिकाक हात न लायता जे पळय एसीचे डक्टिंग आशिल्ले वय ते सगळे न्हय त्या इंटिरियराच्या वयरसून घेतला आनी इंटिरियरच्या भितून. आतां तुमी जर थिएटरान जर पळयशात तर तेजे डक्टिंग काय दिसना, ओन्ली दिसता ते डिफ्युजर, ती एसी भायर येता पळय तितलेच ते विंडोज दिसतात आनी ते युजली सगळ्याकूच आसता. पण इंटिरियर जो पळय डिझायन आहा इंटिरियरचो तेका कशें डिस्टर्ब करिनासतना आमी हें काम केलां म्हणून आमकां खूब टायम गेलो. त्याच बरोबर साऊंड सिस्टम आहा पळय ती अंडरग्राउंड केबलिंग केला. कारण साऊंड सिस्टमाचे कंट्रोल फाटसून आसा, साऊंड सिस्टम स्टेजीच्या समोर सारके. सो ते करतना आमकां जे पळय कन्सील करचे पडले, जायत्यो गोष्टी ताका लागून आमकां त्रास घेवचे पडले. अशें करून ते काम केलें. तेज्या बरोबर ते इंटिरियर पेंटिंग केलें. टॉयलेट जे आशिल्ले ते कंप्लीट आमी वॉशरूम आनी टॉयलेट कंप्लीट बदलले आनी ताका लागून अशें जायतो टायम स्टेजीचेर कितें आशिल्लें, हो एक ग्रीन रूम आसा आनी त्या वाटेन लेडीज ग्रीन रूम आसा, तो तितले बरें नाशिल्लें. हेंचें रेनोवेशन केलें फुल्ली. एका एसी घातली, एका सेंट्रल एसी आमकां घालूंक मेळना जाली. जी आमी थिएटराक सेंट्रल एसी घातला आनी हांकां दोनूय ग्रीन रुमाक स्प्लीट एसी घातला. ते हांकां डक्टिंग हाडूंक मेळना जालें आनी तांकां सेंट्रल एसीचो जो फायदो आसा तो घेवंक मेळना जालो. म्हणून आमकां अशें सजेशन आयलें टेक्निकली की तुमी हांगासर स्प्लीट घाला दोगांय. सो त्या प्रमाणे आमी केलें. त्याच बरोबर हे सगळें करपाक आमी मुंबय गेले जाले. मुंबयन आमकां जे पळय आमकां जे कितें टॅक्निकल गोश्टी आसा ते लोक येवपाचे आशिल्ले, पण ते लोक हांगा येवप आनी परत वचप परत येवप प्लॅनान येताले. तेचेर खर्च वाडटलो आशिल्लो आमचो, लाखांनी रुपया खर्च वाडटलो आशिल्लो. त्याच बरोबर आमचें तेंचें कॉर्डिनेशन जावचें नाशिल्लें. आमी हांगासर जे पळय गोंयान आमच्या जितले जाण आसात एसी बसोवपी साऊंड सिस्टम जे गोंयकार आसात आनी एक्सपर्ट आहात बरे, तेंच्यांनी बऱ्यांतले बरे थिएटरांनी सुद्दां कामां केल्यात. तांकां हाडून तांकां एम्प्लॉय करून आमी ही कामां करून घेतलेली आसा. कॅपेसिटी कितें आसा हॉलाची हांगासर? ह्या हॉलाची पयली आतां आमी सिटां चेंज केली, कितें बरी कुशनाची घातल्या. हितून आतां एक्झिस्टींग कॅपेसिटी आसा सकयल 500 आनी वयर 250 750. वेरेज आमी पयली आशिल्ली पळय ती सकयल 600 आशिल्ली वयर 250 आशिल्ली. सो जवळ जवळ 850ची कॅपेसिटी आसली. म्हणजे 100 खुर्च्यो जवळ जवळ कमी जाल्यो. पण आतां जो कम्फर्ट मेळ्ळा तो पयलो नाशिल्लो. सो येणाऱ्या काळात तुमी कितें म्हणजे अप्रोच करतले फ्युचराक? नाटक, तियात्र तशेंच बाकीच्यो वेगळ्यो प्रोग्राम्स हांगासर मुख्यतः मेन म्हणजे कमर्शियल नाटक. हांव आतां सगळ्या रसीक प्रेक्षकांक किंवा कलाप्रेमी किंवा आमचे नाट्य वेडे रसिकांक सगळ्यांक अशी विनंती करता की तेंचे भुरग्यांनी आमच्या हांगा श्री महानगर प्रादेशिक संगीत नाटक मंडळ जे कला विभाग आसा, जे संगीत विद्यालय आसा, तितून तेंच्यांनी तेंच्या भुरग्यांनी एडमिशन घेवचें, बरें शिकचें. हांगासर जायते जाण शिकून बरे व्हडले जाल्ले आसा, ते पंडीत सुद्दां जाल्ले आसा. अशें हांगासर शिकवण मेळटा तेंच्यांनी करचें. आनी जायते जाणांनी हांगासर आमच्या थिएटरान येवन आपले कला सादर करची, ज्यामुळे दुसऱ्या कलाकारांक किंवा दुसऱ्या भुरग्यांक तेजे प्रोत्साहन मेळून ती बी कलेच्या क्षेत्रान येवची, इतलें हांव मेसेज दिवंक सोदतां.